नमस्कार, गोमंतक टीवीच्या साश्टीकार ह्या कार्यावळीत तुमकां प्रत्येकदा येवकार। हांव सुशांत कोगळकारान म्हजे सांगाती गौरांग मळकन्नेकार आमी घेवन आयल्यात ह्यो साश्टींतल्योच न्ही पूण गोंयांतल्यो चिंता करपा सारक्यो गजाली। गौरांग, आज एक रिपोर्ट आयला आय आय टी बॉम्बे आनी हें केलां की जो आमचो वॅस्टर्न घाट्स आसा तातूंत भितर एन्ड इट्स वन ऑफ द 35 जे हॉटस्पॉट्स आसात आमच्या इकॉलॉजिकली वेजायल असे जे हे आसात हॉटस्पॉटांतलो एक तो, आनी तातूंतले म्हणटा 1600 किलोमिटर हे आमचे आसा ती ताजे जी माती आसा ताजी धूप जावपाक कोसळपाक लागल्या। सो इट्स लुक्स लायक अ इश्यू ऑफ कन्सर्न। आनी आज लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमांव हांणी हे एक आव्हान केलां की जे 3 लिनियर प्रोजेक्ट येतात जाका लागून मोठ्या प्रमाणात जे झाडां मारचे पडटात ताजेर सरकारान पुनर्विचार करचो म्हणून कितें लोकां मदीं कितें हें आसा सिच्युएशन? अजून तो रिपोर्ट मेन म्हणजे लोकां मदीं पावलो ना, पूण वेस्टर्न घाट्साचें संवर्धन म्हणटा तें प्रायोरिटी बेजीसाचेर जावपाक जाय। कित्याक वेस्टर्न घाट्स म्हणटा ते एक रीच हॅरिटेज, एक देणें आमकां निसर्गा कडल्यान आमकां मेळिल्ली देणें। तातूंत भितर बरी व्हडली बरीच जनावरां आसात, फावना तुका मेळटा, वेगवेगळे तरेचीं झाडां आसात तातूंत भितर, आनी एक पर्वत रांग एक अशी उरले अशी दिसता म्हाका जी हातूंत हे हातूंतल्यान। आनी तिचें संवर्धन म्हणटा तें जावपाकच जाय, हें व्हेरी इम्पॉर्टंट सांगें। फुडली जनरेशनाक जर कितें दिसतलें 5-4 जर जाल्यार ताजें संवर्धन जावपाक जाय। वेस्टर्न घाटा कडल्यान थोडें खुबशें उदकय आमकां येता, खुबश्यो न्हंयो तश्यो। आनी वेस्टर्न घाट्साचो सारको जर उपयोग केलो इट कॅन बी यूज एज अ पर्यटनाक, पर्यटकाक आकर्षक करपा खातीर ताका हें करपा। कांयच म्हणल्यार कांय झाडां कापनासतना तें आसा तशें दवरूनच पर्यटकाक आकर्शीत करप शक्य आसा। सुशांत एक सांगता म्हणल्यार दांडेली, पयलीं दांडेली घेवन दांडेली आतां राफ्टिंगा पुरतें म्हणलां, पूण आतां थंय भितरल्या गांवांनी टुरिस्ट वचपाक लागल्यात। जशें आंबोली वॉटरफॉलाक वताले थंय अनडिस्कवर्ड प्लेसीस आसात, भितरले जे भितर गांव आसात खुबशे तातूंत भितर अनडिस्कवर्ड प्लेसीस आसात। आनी आतां थंय हळूहळू करून सॅटरडे जावं म्हाका सुशेगाद राव एक 2 दीस घालपाक आनी नेचर पळोवपाक लागून थंय वचपाक लागले लोक। केसर लोकांचे भितरले गांव आसतले, खुबशे अशे गांव आसात तातूंत भितर थंय लोक वतात आनी ब्युटिफूल गांव म्हणजे सामकें ग्रीन आनी थंड। थंय तुका फॅन नाका हें नाका आनी त्या लोकल जे आसात थंय हॉटेल बिटेल ना, म्हणजे कोणागेर वतलो तूं जाल्यार तेंच तुका वाडून तांचें जेवण दितात। म्हणजे तें एक जेवपाची मजा, जेवण तांगे टेस्ट आनी तांगे तूं कुझीन तुका पळोवपाक मेळटा। त्या भायर तुका सारकी ऑथेंटीक फूड मेळटा तुमी तर हें एक वेस्टर्न घाट्सां भितर खुबशे नवे स्टार्ट जावपाक लागलो। आनी सेम आतां गोंयांतूय म्हाका दिसता थोडे कडेन तुमचे मळकन्याचे आनी आमचे काले बिले, काले न्ही आमचे हे आसा पळय ते दाबाळ जावपाक लागला। त्या भायर आमचे नेतुर्ले मोठ्या प्रमाणांत अशें जावपाक लागलां आतां, म्हणजे लोक वचपाक लागल्यात जे अनडिस्कवर प्लेस आशिल्ल्यो। तातूंत भितर तुडवा, सालजिनी पावसाक पळयलें जाल्यार तुका सारकी आंबोलीच म्हणपाचें, फक्त लोक कमी वतात थंय। आनी तशें रस्त्यार तितले धबधब ना जे हांगा आसा तशें, रस्तो मात्सो बारीक आसा, एकदम थंडी आनी थंय खूब वाडपाक लागलात। आनी एक इश्यू ऑफ कन्सर्न म्हणटा तो सांज जे आरियल हांगा जो एअर क्वॉलिटी इंडेक्स आसा तो आज सावियर रॉड्रिगीस ताणें हें केला, ट्वीट केला की इट क्रॉसीस 139। आनीक ज्या प्रमाणे नॉर्म्स आसात त्या प्रमाणे जर 100 जर वयर गेलो तो एअर क्वॉलिटी इंडेक्स 100 जर वयर हें गेलो जाल्यार ते थंय लोकांक रावप कठीण, म्हळ्यार लोकां खातीर हानिकारक असो हे आसा। सो हो एक इश्यू ऑफ कन्सर्न आनी साश्टीक लागता हो बरोबर। साश्टीक हे थंयचो प्रॉब्लेम म्हणटात ते लोक सांगतात त्या प्रमाणे थंय एक कार्बन फॅक्टरी चलता आनी कार्बन फॅक्टरी पयन साकून तुका खबर आसतले वेगवेगळे इश्यू। आमी हांगच्यान वता पयलीं केन्ना भितरलो रूट घेताले तेन्ना पयल्यार थंय काळकीच आसताले सगळे रस्त्यार बरोबर। सो ते कितें म्हणटात की एक ते आनी दुसरे चलतात ते क्रशर्स क्रशर्साचे ते हे जाता की तो सगळो जो आसता वाऱ्याक पडटा आनी तो सगळे वारे हे जाता। आनीक गोंयचे जर पळयलो एअर क्वॉलिटी इंडेक्स जाल्यार 40-50 हातूंत भितर आसता बरें म्हणल्यार दुयेच्या फॅक्टरीन। सो ह्या इश्यूचेर कितें करप शक्य आसा? एक म्हणल्यार ते कंट्रोलांत हाडपाक जाय जे क्रशर आसा हाजे पळय, ते सांजुदे आरियल खूब लोकल सुद्दां कोर्टांत गेल्ले आसा क्रशराक लागून आनी तातूंत भितर अजून ऑथॉरिटी जी आसा ते त्या प्रमाणे लक्ष घालना, तांचेर कंट्रोल मात्सो दवरपाक जाय आशिल्लो ऑथॉरिटी जे कशें करून आमी रिड्यूस करपाक शकतले हें येन्ना म्हळ्यार करपाक जाय आशिल्लें पयलीं म्हळ्यार। आतां तें 130 केलें ते भशेन 130 जालें म्हणटा 130 म्हणल्यार 39 म्हणजे तूं जवळ जवळ दिल्ली पाविल्ले बसतलो
आता कुंकळे इंडस्ट्रियल इस्टेट कशी त्रास जाता तशी सांजे एरियल इंडस्ट्रियल इस्टेटीकय त्रास जाता. तर तुम्ही जर चढचे युनिट असे सक्सेसफुल ना एक थोडे थोडे युनिट असतील ते बरे चालतात. आता तुम्ही जर जो कार्बनचा इश्यू म्हणलो तो कार्बन फाटली म्हाका याद जाता एक दोन वर्सां फाटी सिद्धेश भगत आणि त्याचे पंचायत ते आयले म्हणजे तू चित तो कार्बन असतो खूप पावतो दवल्ली दवल्ली आणि आके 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 बाईश आके बाईश ह्या लोकांना त्याचा त्रास जातालो म्हणजे त्या पंचायतीक तो सांगा लाईट असतो तो कळ नाही तुका इतके मुखार पावता. आणि दुसरे म्हणल्यार थंय एक असते तुका ते स्क्रॅप जे एकठांय करपाचे युनिट असा ते एक म्हणजे पोल्युटिंग असतात ताका लागून खुबशे प्रॉब्लम जातात थंय सांजोदे एरियल म्हणजे मडगाव इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हणून तुका एक पहिले सांजोदे एरियल एक प्रॉब्लेम असा दुसरे आमचे कोस्ट लायनीक परत ते सँड ड्यून्स कट जातात कुंकळी परत सगळे परत पोल्युशनाचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कित्याक लागून एक्ट करना एक्ट करना अशें न्ही ते स्लो एक्ट करतात कित्याक लागून हाजे फाटल्यान कोण तर कितें आसपाक जाय अशें पडलें ते कशें तुवें ताका कुंकळी ते म्हणटा आमी शट डावन केली थंय आय डी सी म्हणटा आमकां कांय जायलेंच ना कळ्ळें न्ही तुका अशें अशें बरकडे त्यो आतां हांगा सँड ड्यून जालें कोलवा क्रीक जालो अजून कांय ना रिपोर्ट करतले म्हणटात थंय ऑलरेडी कट जाल्ले आसा अशी बानगडी जाता त्यो फास्ट मातशें एक्ट जावपाक जाय त्या प्रमाणे लोकांक मातशें थकाय मेळटली ह्या हातूंत भितर ह्या गोश्टी भितर आतां आमगेलो जो नवो एनवायरमेंट मिनिस्टर जालो ताचे खातीर म्हाका दिसता भरपूर कामां आसतली ताचे खातीर कामां आसतली आनी तो तसो पळोवपाक गेलो जाल्यार काल एक दाखयलें ताणें झलक दाखयली लागलो म्हूण आतां हें पळोवया कितें करता तें कशें कनेक्ट करता आतां तूं मडगांवचोच प्रश्न काडला म्हणून तुका हें करता की आज परत एकदा आनीक इश्यू जालो ते आमगेले आमी जो सदांच आमी हांगा झरय झरय धरतात तो म्हणजे एक सचड आनी दुसरे कशी आमचे नुस्तें मार्केट नुस्तें मार्केट आज परत थंय जालो की थंय एक्स्ट्रॉशन जाता म्हणून एक्स्ट्रॉशन बरोबर हय आनी ते म्हाका शिवो बसून येवन मेळ्ळे आसतले शिवो मेळ्ळो पूण शिवो नाशिल्लो कारण आतां ते कितें म्हणटात आमी भितर भितर एस जी पी डी एक दितात आमगेलो बिजनस केलो शॉप दितात एस जी पी डी एक आनी तो हांगा जे मार्केटांक दितात हांगा वरां प्रमाणे पयशे दिता म्हणटा ते म्हणटा आमी असले खंयच मार्केटांत पळयले ना बाकीच्या भायल्या बाकीच्या स्टेटींनी वरां प्रमाणे तांगे एक सर्टन अमाउंट आसा तो दिलो जालो हांगा म्हणटो वराक आमी 500 रुपया दितात 500 रुपया तीन वरां समज रावले जाल्यार 1500 जालो आनी भायर जेन्ना आमगे खाली बॉक्स भरपाक जेन्ना आमगे गाडी रावता तेन्ना म्हणटा सोपो कॉन्ट्रॅक्टर येवन पयशे घेता सो आमी खंय खंय दिवपाचे गाडी रावयल्यार पयशे दिवपाक म्हणटा ते आमी भायर धंदोच करनात एक 5 मिनटां बॉक्स घालतात ते 5 ते 10 मिनटां मातशे लोड करपाक ताकाय म्हणटा पयशे हें म्हणटा आमी सीओचे नदरेक पयलीं हाडिल्लें तरी ताजेर सीओन सांगिल्लें इन्क्वायरी करता म्हूण ती जाल्या काय ना इन्क्वायरी काय आनी कितले दीस लागतले हें पळोवपाक ते आयिल्ले ते म्हणटात लास्ट ऑप्शन जर सीओ इन्क्वायरी करना आमी पुलीस कंप्लेन करतले की आमकां बाबा धंदो करपाक दियात मातसो इतली तांची सगळे मडगांवचोच हें आसा की ते म्हणटात की तुगेले पळय तो हाका आमचे न्यू आमचे एच पी डी ए मार्केटांत ते म्हणटात थंय वास येता आमचे आनी ते धंदो करपाक जायना हांगा हे म्हणटात की आमकां आमचे कडल्यान पयशे लुट्टात वास कशें तूं जर गार्बेज हाडून हाडून थंय डंप करपाक लागलो जाल्यार वास येतलोच न्ही ती एक तो गार्बेजीचो आनी ते कितें ते स्लरी म्हूण उरली तातूंत भितर ती तातूंत भितर थंय पुसून उरता म्हणटा तूं वास मारतलोच न्ही तो वास मारनासतना प्लांट जर चलता जाल्यार तो बरो आशिल्लो ना जाल्यार थंय बसून कांय फायदो ना बट आतां मडगांवान नगर मंडळ आसा थंयचो नगरसेवक आसा नगराध्यक्ष आसा आमदार आसात तांकां कांयच पडून गेलें ना अशें पडून गेलें ना अशें न्ही हे थोडेशे प्रॉब्लम आसा ते इनहेरिटेड प्रॉब्लम ते मुखार मुखार आसात आतां हे नगराध्यक्ष हे आसा ते बरें टॅक्निकल मनीस आसा हांगा ताणें हांकां ऑब्जेक्शन हाडपाक जाय टॅक्निकल मनशान जर हे सारकी ना न्ही शिकून इंजिनियर आसा हांगा मुन्सिपाल्टी कडेन सगळें आसा ताणें ऑब्जेक्शन हाडपा आशिल्लें ताणें तकली हय कोणें हाडलो तकली हाडलेलो हें गेलो तूं दिवपाय ना तूं कसो दिता तूं कित्याक दवरलो थंय पगार दिवन टॅक्निकल मनीस न्ही तूं ताका चड कळटा नगराध्यक्षा खातीर ताका चड कळटा फाल्यां नगराध्यक्षान सुद्दां कोणाक हाडलो जाल्यार ताणें ताका ऑब्जेक्शन हाडपाक जाय आशिल्लें की हो बरोबर ना हें ताका समजोवपाक जाय म्हणजे इंजिनियराक समजोवपाक जाय हे सगळेच मडगांवचे कोणाकच पडून गेले ना कोणाकूय पडून गेलो ना अशें दिसता कारण ताणें हाजे पयलीं बंद पडिल्लो प्लांट घेतला सोंसड्यार आनी आतां पयशान दितले वयल्यान मुखार असली गत आसा सद्या सद्याक सोंसड्याचेर कितें आहा प्रॉब्लम सद्या सोंसड्याची स्थिती कितें आसा सोंसड्याचेर ताणें पयर सांगलां तशी आमकां सांग एकदम बेस्ट आसा आमी जेवण सुद्दां घेवन वचून जेवता म्हणटा थंय कोण सांगता हें सांगतालें न्ही एकदम वास येन म्हणटा कांय ना ओपन म्हणटा पयर गेल्लें न्ही ते फाटी तेन्ना जेवण सुद्दां जेवपा जाता इतलें सांगे बरें आसा म्हणटा पूण सोंसड्याचेर
सिच्युएशन काय चेंज झालं ना आता हे पोया कितें करता ते कचरो हाडून थंयच डंप करपाचो आनी मागीर तो परतो सालिगांव व्हरपाचो इतलेंच काम चालू आसा ताजे नंतरचे वयर कांयच काम ना फक्त ताणें कितें केलां भायर जी घाण जाल्ली तितली निवळ केल्या मातशी सिच्युएशन अशें कितें सामकें बरें ना अशें न्ही साश्टी खातीर आनी एक सामको आनी एक चिंता करपासारको विशय म्हणटा अजुनूय शेकां अजून सारकें एलॉटमेंट जावंक ना ताका लागून शेक जे कोण आसा ते बोवाळ मारतात ट्युरिस्टूय हांगा आयल्या तांकां जेवपाचें खंय मागीर ते ट्युरिस्ट हांगा थोडे येतात ते फक्त शेक्साक लागून येतात बरोबर तो हे तसो हे आसा की तूं कोलवा बाणवले कितें उबी जाल्यात शेकां शेकां उबी शेकां जालें प्रोब्लम कितें हे वर्सा शेकां एलॉट करपाक लेट जालो दोन म्हयने गेले नोव्हेंबराचे सारके एंडाक म्हणटा हें जालें अजून आतां थोडे कडेन शेकांचें काम चालू आसा सो हे वर्साक मेन म्हणल्यार भरपूर आमचो इंडियेंतलो देसी ट्युरिस्ट भरपूर आयलो पूण तांकां बिचार फायदो ना जालो चड वेळ विचार रावना त्या प्रमाणे वॉटर स्पोर्ट्साक मार बसपाक लागलो कारण जेवण मेळना न्ही जेवण मेळना परते आतां कोलवा ओके आसा सायडीक रेस्टॉरंट थोडी आसा बाणावले बिचार ते परिस्थिती ना दोनूच रेस्टॉरंट जाता आनी तातूंत भितर वेजाक प्रॉब्लम जालो परतो कळ्ळें तुका बाणावले सांगे बाजारांत आयलें जाल्यार सुद्दां एक हॉटेल मेळटलें तुका बाकी बारका बिरका हाजेर तितली हें ना मोबर लोक भरपूर येताले हे वर्साक भरपूर आयलो आसाय ते ट्युरिस्ट पूण बिचार तुका हें ना म्हणजे बिझनस खूब गेलो शेकवाल्याचो हो एक प्रॉब्लम लेट घाल्ले कारणान बिझनस गेलो आतां तांकां तांगेले मेन सांगता इनकमींग स्टार्ट न्यू इयराक तो हो डिसेंबर म्हणटा तो सांगता पॉवरफूल सो हीं शेकां आसता ती कितें ऑक्टोबर एंड म्हळ्यार ती शेकां जावपाक जाय जाल्यार तांकां मातसो बरो बिझनस करपाक मेळटा सो आतां जर पळयलें जाल्यार साश्टीक आनी गोंयांत कितें सारकें चल्लां काय सारकें चल्लें ना अशें तरेचो प्रश्न आसा म्हळ्यार पळयल्यार दिसता की हें सगळें निराशाजनक अशेंच चित्र दिसता हातूंतल्यान हें आतां वर्स एक सोंपपा कडेन पावलें एक म्हयनो उरला फुडल्या वर्सा तरी कितें मातशें बरें जातलें अशें आमी आशा धरया आनीक परत आमी सदांच म्हणटा तशें हे जे कोण निर्णय घेतात कोण हे करतात तांकां सुबुद्धी दिवची अशें आमी देवा कडेन मागया आनी इतल्याचेर ही चर्चा थांबोवया देव बरें करूं